हर घर नल हर घर जल हो जो कॉन्सेप्ट आसा तो गोवा गव्हर्मेंटाचो आसा, भाजप सरकारचो आसा आनी त्या पद्दतीन लोकांक उदक पावले आसा, नळ पावले आसा. आता हे सगळें सोडून एक वेगळो कार्यक्रम हाती घेतला तो रोहनगांव सेता जो कुडचड्याचो समाजसेवक आसा. ज्यो विहिरी ज्यो बांय म्हणटा आमी ओल्ड बांय ज्यो आसा त्यो निवळ करप आनी नॅचरल उदक कितें झाडां घालपाक आनी इमर्जन्सी जेन्ना नळ वयता लायट वयता उदक ना किंवा जेन्ना आमी प्रोजेक्टाक केन्ना प्रॉब्लेम जाता तेन्ना 2 दीस जर उदक ना जाल्यार ते बांयचें उदक कशें पिवपाक जाय हे खंय तरी लक्षांत घेवन रोहनगांव सेसा इनिशिएटीव एक बरो प्रोग्राम आनी बरो उपक्रम जो आसा तो केला आसा. जवळ जवळ 185 सुमार बांय ज्यो आसा ज्यो 10 वर्सांनी बंद पडले सगळे क्लीन केल्ले आसा. हो उपक्रम तुमचे मेरेन पावपाक आनीक स्वताक रोहनगांव सेसा ह्या सगळ्या उपक्रमाबद्दल कितें सांगता ते पळया. गेल्ल्या वर्सा साकून तुवें भुरग्यांक रेनकोट आसतले किंवा जे बॅगां आसा थंय सत्री ज्यो आसा त्यो कुडचड्यार त्यो वतले आनी नवो उपक्रम जो तुमचो आसा तो आज तुमी राबयल्लो आसा. त्यो विहिरी ज्यो आसा ज्यो ओल्ड आनी नॅचरल विहिरी त्यो साफ करपाक कित्याक दिसलें तुमकां की हें करपाक जाय म्हणून. पयले सुवातेर वेल क्लिनिंगाचो कॉन्सेप्ट आमी विसरपाक जायना. क्लिनींग जे आमी केल्लें कारण प्रत्येक गोंयकार विहिरीचो जो वेल म्हणटा आमी बांय म्हणटा कोंकणीन तो बांयचो महत्व प्रत्येक गोंयकार जाणा, ग्रामीण भागांतले लोक जाणा. तशेंच आमी आतां कुडचडे ही सेमी अर्बन अशी आमची एरिया जी सगळी आसा पूण हातूंत भितर सुद्दां आमचे काही गांव आसा त्या गांवांनी खुबश्यो बांयो आसा आनी आमी म्हणटा हर घर जल हर घर नल आनी गोवा इज द फर्स्ट स्टेट टू अचीव दॅट टार्गेट. आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन आमच्या कुडचड्याच्या प्रत्येक घरान नळ आसा पूण नळ आसलो ही बरी गजाल पूण त्याचे भितर आमी लास्ट टायम हांवें म्हणलें जी आमची बांय आसता ताका आमी खंय तरी निग्लेक्ट करून उपकारना. कारण बांय हो एक नॅचरल सोर्स उदकाचो आनी जे नॅचरल सोर्स जे ऑलरेडी आमचे कडेन आसा ते आमी जपून दवरप हो आमचो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. एक रिस्पॉन्सिबल नागरीक हो एक रिस्पॉन्सिबल सोशल वर्कर म्हणून म्हाजे तकलेन अशें जायिल्लें की ह्यो ज्यो बांयो आसा कुडचड्या वयल्यो त्यो खंय तरी बरे कंडिशनान उरच्यो म्हणून आमी हो उपक्रम हातीन घेतिल्लो. आमकां खुबश्या लोकांनी म्हाका इनिशियली म्हाका 1-2 लोकांनी सांगिल्ल्यो की आपली मातशी बांय निवळ करून दी म्हणून म्हळ्यार दॅट वॉज लॉंग बॅक. पूण तेन्ना हांवें चिंतिल्लें की 1-2 करून कितें फायदो आसा, करता जाल्यार आमी आख्खे कुडचड्याचे जितले बांयो आसा त्यो करपाक जाय. सो तेजे खातीर हो आमी उपक्रम आमी सुरवात केल्लो. जवळ जवळ 184 म्हणजे 184 बांयो आमी फाटले 1 म्हयन्या भितर आमी सगल्यो क्लीन करून निवळ म्हणजे पंपिंग करून वॉटर एक्स्ट्रॅक्ट करून उदक सगळें भायर काडून जे आल्गे आसता जे कुसलेली पानां बांयक पडटा जेंचे कवर नासता ती पानां बांयक पडून कुसता आनी एक बरे कंडिशनान थोड्यो बांयो नाशिल्ल्यो पूण त्यो सगळ्यो आमी निवळ करून सगळे निवळ करून मागीर लेबर घालून सगळे क्लीन करून परत सगळी बांयो आशिल्ल्यो तश्यो आमी परत म्हणजे आमी प्रोटेक्ट करून आमी परत लोकां पर्यंत आमी परत दिल्ल्यो आनी म्हाका खूब उमेद दिसता कारण जी उमेद लोकांचे तोंडार आशिल्ली ती पळोवन आमकां खूब उमेद दिसली. कारण जशें 10 वर्सां अशी आशिल्ल्यो बांयो 10 वर्सां कांयच मेंटेनन्स नाशिल्लो बांयचो कळ्ळें. सो 8 वर्सां आशिल्ल्यो थोडी 4 वर्सां थोडी 5 वर्सां 6 वर्सां अशें प्रत्येकाल्या खंय ना जाल्यार खंय कंप्लेनी आशिल्ल्यो. आतां तुमी म्हणटले बांय करून प्रत्येका कडेन नळ आसा पूण बांय कित्याक गरज आशिल्लें पण जशें तुमकां हांवें सांगलां जो नॅचरल सोर्स आसा उदकाचो तो आमी प्रोटेक्ट करपाचो आमची जबाबदारी आसा. ही नैतीक जबाबदारी आमची आसा. आनी सेकंड थिंग कितें जाता लोक बांयच्या उदकांनी झाडांक उदक घालता. आतां आमी निवळ उदक पिवपाक सोदता. एक झाड सुद्दां एक आमी म्हणटा की इट इज अ लिव्हिंग ऑर्गॅनिजम म्हणजे आमी एक जिवंत हें तेका जीव आसता झाडाक कारण तें वाडटा. सो झाडांक सुद्दां जेन्ना उदक मेळटा तें निवळ उदक मेळचें होय एक उद्देश आशिल्लो. तेजे नंतर ताचे भायर जेन्ना नळ नासता केन्ना मेंटेनन्साक लागून केन्नाय नळ नासता ब्रेकडावन आसता कितें आसता तेन्ना एक ऑप्शन म्हणून प्रत्येक घरान ज्यो कम्युनिटी बांयो आसता तांकांय बीन एक ती हें आसता की जेन्ना अशी केन्नाय आपत्ती येता तेन्ना एक ऑप्शन आमचे कडेन रेडी आसपाक जाय. आनी पावसूय आमच्या तोंडार आशिल्लो सो जितले बेग पावसाचे पयलीं जेन्ना म्हयनोभर पयलीं आसतना निवळ करप म्हणल्यार पावसान तें उदक परत आसलेलें तशें येता कारण जमणीन उदक जिरिल्लें आसता आनी बांय भरपाकूय ताका हेल्प जाता. सो ताचे खातीर जे सगळे जो आमचो एंटायर प्रोसेस आशिल्लो तातूंत भितर आमी ह्यो सगळ्यो क्लिनींग तातूंत भितर आतां मेन म्हणल्यार सगळ्यांचे जे यूज करता तांकां एक क्लीन वॉटर मेळ्ळें आमकां सगळ्यांक ज्या हितून आमकां हेल्थ आमचें बरें उरता. नाजाल्यार खुबशे स्कीन डिजीज जाता कोणाक टायफॉयड जाता कोणाक डायरिया जाता जे उदक कंज्यूम करता कारण खूब तेंप उरिल्ले कारणान तितूंत भितर मॉस जाता बांयचें उदक आशिल्ले कारणान. सो हें टायम टू टायम
क्लीन करप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. ताचे खातीर आमी हो उपक्रम हाडिल्लो आनी आमचो प्रयत्न आसतलो की आमी एटलिस्ट वर्सान वर्स आमी आमचो प्रयत्न आसतलो वर्सान वर्स बांय क्लीन करपाच्यो. फुडल्या वर्साकय बीन पावसाचे पयलीं हो आमचो उपक्रम आमी चालू दवरतले, कारण हें एक वर्स करून कांय अर्थ ना. कारण हो जे उदक संवर्धन म्हणटा जे बांयचें संवर्धन म्हणटा हें करपाची अत्यंत गरज आसा. आनी जे आमी उपक्रम करता, जशें तुमी बॅगांचोय प्रश्न काडलो, आमी लास्ट इयरी वाटिल्ले, आमी ह्याय वर्साक वाडटा जे प्रोग्राम रोहन देसाई इनिशिएटिव्हाच्या अंडर आमी स्टार्ट केले, तो म्हाजो वैयक्तीक प्रयत्न आसतलो की हांव वर्सान वर्स कंटिन्यू दवरपाचो. फक्त एक आमकां लोकां कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळटा तशें आमकां उमेद येता ह्यो गोश्टी सगळ्यो तुमचे कडेन लोकां पर्यंत पावोवपाची. आनी त्या मोटिवेशनाचेर आयज आमी इतलें सगळें काम करपाक शकता आनी तातूंत आमी हें सगळें करपाक मुखार सरले. आता तुमीच म्हणला की 2 बांय जे आसा ते तुमकां रिक्वेस्ट येयले की निवळ करपाचे. आयज पर्यंत कितले बांय तुमी क्लीन करून दिल्ले? आमी टोटल 184 बांय क्लियर केल्यो आनी त्यो 2 ज्यो आशिल्ल्यो पळय त्यो हांव एकट्यागेर गेल्लो थंय तेन्ना हांव बेश्टोच ते बांयक पळोवपाक गेल्लो. तो हांवें म्हणलें बांयक कासव बीन आहा रे कारण हांव बांयक पळोवपाक गेल्लो तेन्ना म्हाका तें बांय मातशी बरे कंडिशनाक दिसूना. सो मागीर तीच म्हणपा लागली म्हाका, आमची एकटी आसलेली जाणटेली ती म्हणपा लागली बाबा तूंच क्लीन करून घे, ती आमकां आनी कोण मेळना. सो तेजे खातीर तिजे कडल्यान तें मोटिवेशन मेळ्ळें, तिजे कडल्यान ती एक सुरवात मेळ्ळी. एक जाणटे बायलेन तें म्हणलें आनी थंयच्यान ते आयज 184 बायले आमी बांय आमी निवळ करपाक शकले.